मोगाळ बाबा भयणीनो, किरीत भाशेन आमचो आयचो विशय आमकां उत्तेजन दिता भायर आयिल्ल्या सवे क्रिस्ती बोरवंशाची किरणां उत्पन्न करूंक. आनी आयची वाचपाय आमकां तेच दिशेन व्हरता. आयचें पयलें वाचप प्रकाशनीच्या पुस्तका वेलें वाचप आनी शुभ वर्तमान जावन आसा लुकाच्या शुभ वर्तमानांतलें. किरीत भाशेन मोगाळ बाबा भयणीनो, आमच्या दर सरभोंवतणी आमकां जायतें कितें घडटा तें पळोवंक मेळटा. सगलें जोगजोगता अशें ना, जायतें वायटूय घडटा. आमी जायतो प्रयत्नूय करता जायतें बरेंपण हाडपाक. जें वायट घडटा ताचेर निशेध मारपाक, जें वायट आसा तें बरें करून ताचो परिवर्तन करपाक, चेंज करपाक. पूण जायते फावटी आमच्या हाती भायर आसलेलें अशें आमकां दिसता. ह्याच वेळार ही आयचें वाचपाक किरीत भाशेन आमचे मुखार आमकां उगडास करून दवरता. जें कितें वायट घडटा आमचे हाती भायर आसा ताची नीत देव करूंक शकता. तें देवाचें आधीन आसा. देव ताची नीत झिरूल करतलो. बोरवोसो सोडनाका. मोगाळ बाबा भयणीनो, जरी तर आमी पवित्र पुस्तकाचेर आमची नदर भोंवडायली जाल्यार जावं आदल्या करारान जावं नव्या करारान हेंच आमकां दिश्टी पडटा. जितले फावटी परजा देवान वेंचून काडलोली आपल्या सर्वेस्पराक सांडून वेताळ तेन्ना देव तांकां परतून बोरवंशाची किरणां उत्पन्न करूंक किरीत भाशेन आपल्या उतरां वरवीं आनी आपल्या म्हणयाऱ्यां वरवीं तांकां परतून आपली ओळख दिवंक वावुरता. किरीत भाशेन सबार प्रवादी देव तांचे मदें धाडटा आनी हांचो हेतू म्हटल्यार होच, बोरवंशाचें किर्ण तांचे मदें उत्पन्न करूंक. निर्वाशी जाल्ले इस्रायल पोरजेक जितले फावटी दुसऱ्या देशांत व्हरताले तितले फावटी देव तांकां परतून उगडास करता. हांव तुमकां परतून एकवटायतलो, हांव तुमकां परतून जमा करतलो. जें कितें घडटा ताचेर तुमचो बोरवंसो सोडून दिवं नाकात. जेन्ना आमी नव्या कराराचेर आमचें लक्ष भोंवडायत जाल्यार जेजूच्या मुनियारपणाचेर आमचें लक्ष वेता. किरीत भाशेन ह्या संवसारांत बरी खबर परगट करूंक देवा बापाचें मिसांव घेवन जेजू ह्या संवसारांत आमचे सारकेलो जावन आयलो. सगल्यांक भायर आयिल्ल्या सवे, सगल्यांक पयसायिल्ल्या सवे, जांकां कोण लागीं घेयनासले तसल्यांक ताणें आपणायले, तसल्यांक ताणें लागीं हाडले. मोगाळ बाबा भयणीनो, हेंच हो आयचो विशय आमकांय करूंक फरमायता आनी आमची पावलां मुखार व्हरूंक लायता. मोगाळ बाबा भयणीनो, जरी तर आमी आयच्या शुभ वर्तमानाचेर बारीक नियाळ केलो जाल्यार आमकां पयले सुवातेर किरीत भाशेन आमच्याच सरभोंवतणी आमची आदीन कितें आसा ताका विस्वाशी रावून आमचे कडेन कितें घडटा तें आमी करूंक प्रयत्न करूंक जाय अशें आमकां कळीत जाता. कारण आमचेच भोंवतणी जी आसा तीच पयलीं कांसाबूळ जाली जाल्यार आमी तांकां कांय आदार करूंक पावची ना. ती पावची ना, सगळींच जाणां आमी कांसाबूळ जातलीं. ह्याच खातीर जायते सुरवातेकूच आयच्या शुभ वर्तमानाची जेजू म्हणटा, जायते जाण म्हजे नांवीन येतले, हांव तो म्हणटलें. आबूज जायनाका, कांसाबूळ जायनाका. कारण हांव तो म्हणटा पळय तो आजून वेळ पावूंक ना. येवचो आसा, ह्यो फक्त खुणा. जाल्यार मोगाळ बाबा भयणीनो, किरीत भाशेन ह्या आयच्या वाचपाक आमकां हेंच सांगता, जें कितें पळयतात ताका भुलूं नाका. तुमचो प्रयत्न तुमी करात. जें म्हजें कार्य आसा तें म्हजे आदीन सोडात. तुमी नीत करूंक फुडें सरूं नाकात. नीत जावन आसा म्हजें कार्य हें हांव करतलों. आयच्या पयल्या वाचपान सबूर तरेचे आमकां जी नीती वरवीं देव ह्या संवसारान नीत हाडटलो, कोण परी हाडटलो तें आयकूंक मेळ्ळां. जाल्यार मोगाळ बाबा भयणीनो, वेगवेगळे तरेन आमकां आयकूंक मेळ्ळां तें घडटलें खरें. आनी दर एका आमकां बोरवंसो दितली दर एक उतरां जावन आसात. कारण न्हयच फकत एक वो दोन
वस्तू वरवीं देवनी धाडटलो, पूण दर एका आमच्या वायटव्या जिविताक चेर आमकां जबाब दिवचो पडटलो, हेंय आमकां उगडास करून दवरलां. ह्या आयच्या सेवा धर्मान वांटो घेता आसतना किरीत भाशेन आयचे आमकां शुभ वर्तमान पयले सुवातेर आमच्या कुटुंबा सवें किरीत भाशेन जीं कोण जाणटीं आसात आमच्याच कुटुंबांनी तांकां लागीं हाडूंक उगडास करता. कारण आज आमच्याच गोऱ्याब्यांतलीं सोबार जाणां आमकां पयशिल्लीं दिसती पडटा. सोबार जाणां एका कोनशाक मारलोलीं कशीं आसात. जरी तर आमी ह्याच आमच्याच गोंयच्या सवें लागीं जावंक पावना जाल्यार दुसऱ्या सवें कोण परी लागीं जावंक पावतलीं काय. दुसरे सुवातेर आयची वाचपां आमकां आमच्या कुटुंबा सवें तांकां बरवंसो दितलीं उतरां वापरून जाल्या उपरांत आमच्या शेजार समाऱ्याक कोण आसा तांचेर दिश्ट घालूंक उगडास करता. कारण जीं आमच्या शेजार समाऱ्याक आसा तीं जावन आसा म्हजो पेलो. ह्याच खातीर तांकां लेखून तांकां फावो ती मजत दिवंक जावं ते वेगवेगळे तरेच्या माध्यमां वरवीं आमी तांकां पावोवंक आमकां उस्कायता. वेगवेगळ्या मनशांच्या जिवितान वेगवेगळे प्रश्न, वेगवेगळ्यो आटाविटे. किरीत भाशेन तांच्या आटाविट्यांक तांच्या स्वभावाक पळोवन ओळखून घेवंक आमकां उत्तेजन दिता. आनी आमची मजत जावं तें बरवशाचें उतर जावं तें एक बरवशाचें कार्य तांचें सवें करून तांकां नवें जिवीत तांचे भितर फुगूंक आदार करता. बागेवन सान फ्रांसीस शावेरान अशेंच करून आपलें जिवीत सारलें. किरीत भाशेन जे कोण समाजाचे देगेर आसले तांकां आपलो आदार, आपलो सहकार दिलो. दोतोन शिकयतालो, मागणें कोत्तालो, पूण किरीत भाशेन सेवे वरवीं न्हयच बेश्टो उतरांनी पूण आपल्या जिविताचे देखे वरवीं. आज आमी फकत उतरांनी आनी मनान आनी काळजान तावन देवाक उलो मारता काय वो जेजून जें कार्य केलें तें आमच्याय जिवितान आपणावन आमचें पावल मारून दुसऱ्यांचे जिवितान बरवशाचें किर्ण उत्पन्न करता काय. होच प्रश्न आयचो सेवा धर्म आयची वाचपां आमचे मुखार दवरता. ताचे भाशेन आमची चाल आपणावन किरीत भाशेन बागेवन सान फ्रांसिसाचे विणवणेन आमकां फावो ती मजत, फावो ती कृपा ह्या आयच्या मिसा बलिदानान दर एकल्याक मागुया.